आयज आमी सगळीं हांगासर कुशलकायेन एकठांय जाल्या आनी आमचें मन एकूच जावन आसा. आमचो हेतू एकूच, आमचो गोल एकूच, सायबीण माय वरवीं आनी खेरीतपणी हांगासर वायलेंक आनी सायबीण मायचे मजतीन एक दीस आमी तिच्या पुताच्या गोपांत पडलो आनी सायबीण माय जावन आसा आमकां सगल्यांक वाट. ती आमकां वाट दाखयता ती तर आमी चलत तिचे वरवीं आमी एक दीस दुबावरेत बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या गोपांत पावता. आनी हेंच मनान धरून आयज ह्या जाग्यार आमी एकठांय जाल्यो आनी आतांच आमी माडयेचेर बॅनराचेर आशिर्वाद घातला आनी आशिर्वाद घेवन आमी हें दाखोवंक सोदता जितले फावटी आमची नदर ह्या बॅनराचेर बेतली सायबीण मायच्या तिच्या जिवितांत जायते बरे गूण आसा. हे गूण आमी आमच्याय जिवितांत आपणावून आमी सर्गीचें सूख आनी ह्या संवसारांत खुशाल जीव. पयले सुवातेर सायबीण मायचो मुखेल गूण म्हणल्यार ती देवाच्या उतराक सदांच विस्वाशी. देवाच्या उतराक ती विस्वाशी रावली. तिचो एकूच आवडो जावन आसा आमी सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन ह्या देवाक विस्वाशी. दुसरे सुवातेर ती सदांच आपूण कितें सांगता तें कर म्हणना. काना गांवांत पासून जेन्ना सोरो जालो लग्नाच्या वसऱ्यान तिणें आपल्या पुताक बोट दाखयलें. तो सांगता तें तुमी करात, आपूण सांगता तें करात म्हणना. त्या पासत सायबीण माय आयज आमकां हे तयारी सुरू करचे आदींच हेंच सांगता. कितें सांगता? म्हजो पूत सांगता तें तुमी करा आनी म्हजो पूत सांगता तें तुमी करच्यात जाल्यार दुबावरेन देवाची खुशी करतल्यो आनी एक सर्गीच्या सुखाक पावतल्यो आयज. आनी तिचे जायते गूण आसात. सायबीण माय सेवे चाकरेचो गूण आसा. आमी सेवा चाकरी करून सायबीण माय दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरलेली वस्तरी आमी दुसऱ्याच्या उदक्यात भरूंक, मागण्यांची वस्तरी आमी मागण्यांत वाडूंक, हे सगळे गूण आमच्या मनांत त्या वेळार ताळुया. दुसरे सुवातेर हांगासर आयजतान हे मागणें चलतलें. सांजेचे तेर्स आसतलो, लाजाई नासतली. आमी सगळीं हांगासर वांटो घेवया, आमची खुशालकाय अदीक वाडोवया आनी हांगासर वावर कोत्तेल्यांचेर जें उदार मन ताका आसा. जायते फावटी
पादविकाराच्या पादकुराच्या आसऱ्याकाल आनी आमच्या सांगण्याकाल ते चलता. आमी कितें सांगतात ते उदार मनान आनी उक्त्या मनान मानून घेतात. ह्या पासत ह्या जाग्याचे जे मनीस इन्चार्ज आसात तांकां केरीत शाबासकी आनी देव बरें करूं म्हणटा. उदार काळजाचे मनीस इगोजेकूय कितेंय जर केन्ना मागप ताचें उदार मन हें आमी परबे दिसा सांगतले. पूण आयज हांव फकत बायपास मेन्शन करता. उदार मनाचे मनीस तांचें उदारपण आमी ओळखून घेवया आनी सायबीण मांयचो आशिर्वाद सगल्यांचेर, आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भावा भयणांचेर, दुसऱ्या वाड्यांनी रावतल्या आनी दुसऱ्या गांवांनी रावतल्या भावा भयणांचेर, जी सगळीं हांगासर येतली तांचेर मागून आमी ही तयारी आयजतान सुरू करुया. सगल्यांक देव बरें करूं. सगळी उभी राहूया. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. प्रितीच्या बापा तुका दिनवासता तुका आर्गां गांव आयचे सकाळी आनी आयज ताम खेरीत भाशेन आमी हे 4 पिलर्स जो लंच एके भाशेन कपेलीन आसा तातूंत येवन खेरीत भाशेन माडयेचेर आमी आशिर्वाद घातला. मारिया आमकां जेजूसची वता हे आमी सगळीं उडकून घेता आनी आयज तबाच्यान यानीक हे माडयेचेर आशिर्वाद घालून ही तयारी फेस्ताची आमी सुरू केल्या. हें करता आसतना हें जेवण तुज्याच आदारान आमकां फावो जाला. पावसा उदेशी तें आमकां मेळ्ळां. ह्या खातीर तुका दिनवासता हांव तुका आर घालता. ह्या जेवणा उदेशी आमचे मदें संबंद एके भाशेन वाडूंक आनीक ह्याच संबंदान ह्या जेवणाची घोटाय घेवन जेजूक परगटपाचें काम आमी फुडें व्हरूंक आनीक मारीक खेरीत आमच्या जिवितांत मान दिवं. हें जेवण तयार करतल्यांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. ताचे हात पवित्र कर आनी जेवण जेयतल्यांक तांकां कुडी आत्म्याची भलायकी घोटाय फाव कर म्हूण मागता. मारी आमचे माई तूं आमकां सदांच राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी जेवणाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. हॅपी फार्म सगल्यांक. आयजसान आमी तयारी करता 10 दिसांची सायबीण मांयच्या जल्माची. 8 तारीख सप्टेंबराचो सायबीण मांयचो जोल. जो जोल आमकां सायबीण मांय दिता आमच्या जिवितांत एक आलाशिरो आशिर्वाद आनी आमी तिजी भुरगीं तेजे विस्वासाचेर आदाराचेर
सांबाळाचेर संवसारान आसा आनी मागता सगळो लोक तिचे लागीं जसो तिचो गोराबो एक नाझारेत कसो आसलेलो तसोच गोराबो सगळ्या प्रत्येक गोंयकाराचो जो तुजेर विस्वास दवरता मोग करता तेजेर तुवें आपलो गोराबो आशिर्वाद करचो आनी एक नाझारेत कसो करचो बरें दिसता हिंगासर येवपाक हे जाग्याचेर हे भावांनी आमचे आनी थोडी भयण्यांनी एकठांय जावन हे कोपेल धाकटेशें बांदलां आनी बरे तरेन मॅनेज करता मेंटेन करता ताका म्हाजे व्हड दिवपास सगळ्यांच्या लोकांचे तर्फेन मातशें जेवणाक वयताना आमकां सिस्टरी पयल्यो वयतल्यो आमकां भायर रावतकूच दिसता कांयच न्हू कशें म्हणून पूण सगळीं मातशी बसा मातशी सिस्टरींक वाट दिया वचपाक तेन्नाच गमता कितले तपसून त्रास काडचो पडटा हांव आयज 10 वर्सां जालीं कंटिन्यू हिंगासरल्यान वयता पासार जाता ह्या रस्त्यांतल्यान बारीक सारीक एक्सिडेंट जायते जाले पूण सायबिणीच्या उदरती मोजोतीन व्हडलो फेटल म्हणटा तो एक्सिडेंट हांवें केन्ना जाल्लो पळोवंक ना आनी आयकूंक ना आनी म्हाका दिसता ह्या रस्त्याचेर भरपूर सायबिणीचे ब्लेसिंग कित्याक वायट केन्नाच कोणाक थँक्यू म्हणटले आमच्या फादराक सगळो फादर मावरेस आनी गोंयचो फादर लोक रिकार्ड हिंगासर तशेंच येता हिंगा आनी सायबीण कालापूरचो घातलेल्या आमचो पणजेचोय लोक हिंगा येता आग्र्याच्या सायबीण मागीर भाटकाराक तेंचेर आशिर्वाद घालचो पावर सगळ्यांनी डेकोरेटर्स ते तेंची आमकां केलेली कामां सारकी सगळ्या एक वर्सां कमिटीच्या डेकोरेशन तेंचेरूय दिता आशिर्वाद डॉमिनिक आनी घालचो गोयर आनी 8 तारखेर आमच्या सगळ्यांक पयले हॉटेलाक चेड फ्लावर वर्सात दिल्या हॅपी डॉमिनिक म्हणटा आरावजो अँड फ्लाय आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. हिंगा पेंटींग केलां सिरील सगळ्यांनी कोपेल साफ करपाक आदार दिलेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आमकां सॉफ्ट ड्रिंक दिल्या लिपोल्ड आजावेदो केक सिनिफा कोयलो फ्लॅग न्यूटन बोकारो ब्रास बँड नाझारेत आनी कोपेलाच्या हाटल्यान ग्रास कटींग केलां करपाक आदार दिला एनाबेल गोम्स आनी सगळ्यांक हिंगा आदार दितेल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच हांव शेताच्या आनी आग्राच्या भाटकाराकूय देव बरें करूं म्हणटा तेज्या खातीर आमी हे कोपेल उबे करून पावल्या आणि तशेंच ही सायबीण घातलेल्या पावल पिड्याला